आरी घराच्या पिडेस्ताक उखोल नाडटात देखून हांवें सांगलें साबार पिढी आमकां सोलोवन येवंक अवकाश आसतना आमी येवंक ना जाल्यार एक दीस येतलो आं उखल न्हू कित्याक पळयत पुस्तकान जालां तें देखून भलायकी आसतना तूं आयला जाल्यार कोणी उखल हाडची गरज पडची ना असो जाल्यार कित्याक धाकले दुसरे दुसरे धाकले आसात तुका आनी म्हाका आमकां तसली परिस्थिती येवंक नजो म्हणून कोणें तुका आनी म्हाका आमकां उखल हाडची परिस्थिती हांवें सांगलें न्ही गी आमच्या पयल्या रेतेर मंदिरांत एकलो आसलो भाऊ अंबेसाडर कार आसलें ताका पिड्या सांगताड येतालो प्रायवंतांक आमी सारचाली ह्या प्रायर तांकां कितें आपोवन हाडटाय सायबा आतां पोंडाक लागीं जाल्यात ती न्ही आतां पोंडाक वेच्या पयलें तरी देवाचें उतर आयकून तांचे आत्मे बाचाव जावं दी फादर म्हणून पळया न्ही ताजी एक चिंता कुडीन बरें जावचे खातीर न्ही तांकां तो हाडटालो कित्याक बसून देवाचें उतर आयकून तरी निमाणे घडये त्या स्वरा बरी तूं तुज्या राजांत आसतना म्हजोय उडास कर म्हणून एक उतार उसारूंक पूण ताच्या पयल्यांत आयल्यार ताच्या पयल्यांत भलायकी आसतना आयल्यार निमाणे आमकां वेची गरज की जिवची एक जिवस अवकाश मेळटा की ना मात्र हेरांक तें जिवीत जोड दिवस अवकाश मेळटा की ना हें जायचें बाब तुका दिल्या देण्या मुखांतर तूं हेरांक जिवीत जोड दिवचोच असलो जायचें खाली तुवें आपणायल्यार पावना देखून हे चार ताका उखोल नाडटात पूण लोकांची खेट खंय आयका पूण लोकांचे केटी निमती ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना खंय व्हरूंक जालें ना पळय जेजू सरशी व्हरूंक लोक हाड लोकांची खेट हाड आतां लोकांची खेट पळोवन पळया न्ही अडचणी पळोवन अडकळे पळोवन ह्या कोणाचो निर्बंध पळोवन त्या फाटीं वचनात भाव भयणीन आतां आमी आतां ही परिस्थिती मात तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेजू सरशी येतना जायत्यो अडकळ्यो तुका म्हाका आमकां येतात वय मू जायतीं निबां आसात वचनाका म्हण जायते नाटतात वय की न्ही हांगा ही लोकांची खेट आसली तांकां अडकळ म्हणल्यार बरी जाल्यार तांचो उद्देश कितें खंय वसाची खंय वरीची हाका पळया न्ही आनी त्या खातीर कितें करता लोकांच्या खेटी निमती तांकां भितर वचोंक जावंक ना जाल्यार जेजूसाची पावोवंक तांकां असाध्य जालें जाल्यार पळयात ते तांचे कितें म्हणटात बरोसो साणिनात बदला कितें करतात देखून जेजू आसलेल्या कडेन घराचे पाके सोडोवन उक्तें केलें पळया न्ही कशें तरी जेजूस अशें वरीचे जात कात लेकीन आसा सर्वांक आपोवणें कोणाक सांगूंक तुका जेजूस वर या कोणी तुका सांगता ताजे खातीर म्हाका तुमकां तुमी जेजूस वरा न्ही ह्या जाका सरशी न्ही सेवाका सरशी कोणी म्हाका हिंदू जावन आनी कोणी जावन म्हाका मागोवन सांगता सांगचें म्हाका बरें केलां म्हज्या जेजून तूं सत मान तूं जेजूक वळखून घे तूं स्विकार कर ताका उलो मार तो तुका गूण करता बरो करता म्हाका दिल्लें तुकाय दिता बस जाय जाल्यार हें धर्मांतर गे हें गे हें मतांतरा गे हें मतांतरा गे म्हज्या बरी तुका जाय जाल्यार जिवीत म्हाका दिल्लो एकलो आसा तूं तुकाय दिता म्हाकाय दिता न्ही दिना गे देखून कशें तरी जेजू अशी वरजें म्हणून ते कितें करतात जेजू आसल्या कडेन घराचे पाके सोडोवन उक्तें केलें पळया न्ही बाव म्हण घर गेल्या वचून फाके गेल्या वचून नवें घाली येत आज आमी घरांक जाग्याक वस्तूंक आनी खंयच्या खंयच्या दन रावल्या हांव जेजू अशी वचोंक आमकां नाका मात कितले कितले निबां दिवन आज नाका आनी पळय आज आमकां रोस आसा आज आमकां काजार आसा आज आमकां थंय वचोंक आसा आज हे मेळोंक येता आज थंय आज पाकें काडची गरज न्ही पूण जेजू सरची येवच्या कितल्यो अडकळ्यो आसात पळया कितले म्हणटात साबार रितीनी सैतान पोरेक बरी काणी सांगली न्ही गी बाबा विक्रमण आयकोन हे काणयो सांगचे हुशार जाला तो एका ल्हानशा सैतानच्या पिल्यान सांगलें की हांव सांगता तें केल्यार समाज जाता म्हणून आज वचा नाका फाल्यां वचा म्हणून फाल्यां येतना परतून आज नाका फाल्यां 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 म्हणून एकल्या काजार जावंक ना खंय तशें सुमार जाणां तुमी फाल्यां फाल्यां म्हणून पाटींग घाला देखून खंय दौड जावंक ना काल म्हणून हांव सांगना जायते लोक तशेंच